So first we'll begin with group 1. खंयचे मुद्दे तियात्राचे माचयेर हाडपाची गरज आसा? आमच्या पयल्या जोम्यान हे मुड्डे घेतल्यात. पयले सुवातेर भुरग्यांचे विशीं मुड्डे, भुरग्यांक बरी मुल्यां दाखोवची ही शिकवण मातयेर हाडूंक जोम्यान सांगलां. त्याच बरोबर गोंय आमचें कशें सांबाळचें आनी वावुरचें, जावं ही आमची गोंयची संस्कृताय, गोंयचे धंदे, गोंयचे वावर. त्याच बरोबर आमच्या गोंयान आमच्या पुर्तुगेज लोकांनी, पुर्तुगेज सरकारान आमच्यो कोमुनिदादी आमकां दवरलेल्यो, त्या कोमुनिदादी विशीं शिकोवन त्यो कश्यो सांबाळच्यो आनी ताची विशीं जागृताय तियात्र मातयेर हाडपाक गरज अशें आमचो जोमो म्हणटा. त्याच बरोबर मायग्रंट लोकां विशीं, आतां मायग्रंट लोकांक तर हांगासर हाडलो आनी तांकां हांगा बोल्लो, आमच्या भुरग्यांचो फुडार कितें? ह्या मायग्रंट लोकांक कसो आमी होक दिवचो, तांकां होक दिवचे ते म्हणटात. मायग्रंट लोकां विशीं ह्या भायल्या लोकांक कसो मानून घेवचो, गोंयकारपणाचो होक दिनासतना तांकां कसल्यो सुविधा तयार करूं येता, हे उपाय तियात्रान दाखोवं येता, दाखोवंक जागृताय हाडची. त्याच बरोबर आतां मोबायला वरवीं, इंटरनेटा वरवीं जायती फ्रॉड मेसेजी येतात, जावं त्यो बँकाचे वाटेन. आनी बँकाचे वाटेन जायते जाणट्यांक आमच्या घरांतल्या ती एक सुरी आसता, घरा कडेन तांकां फोन मारून तुजो पीन मागतात आनी हें मागतात, तांकां खबर आसना. म्हणटकूच असल्योय तियात्रान गोश्टी एका विशयान हाडच्यो अशें कित्याक हें सांगलां. कित्याक हांव जाणा ते बाबतीन आमचो आल्फिते दिवार तो बँकान कामां करता आनी ताणें 2 तियात्रांनी हे विशीं जागृताय हाडलेली. म्हणटकूच ही जागृताय केन्नाय अशी विशया प्रमाणे मुखार मांडची. पॉयंट खंयचे नवे मुद्दे तियात्राचे माचयेर हाडपाची गरज आसा? Social media issues, then bank fraud or online sales, matrimonial sites, dating apps, LGBT community. एक इन्सिडन्स हांव शेअर करूंक सोदता विथ रिस्पेक्ट टू दीस. वन ऑफ माय फ्रेंड्स, ओके, ही डावनलोडेड अ डेटींग ॲप आनी तो ॲप तो यूज करपा लागलो आनी ही रियलायज दॅट तो ॲप यूज केल्या उपरांत कोणाच्या तरी मोगान पडलो. ओके, आनी इट इज लायक ब्लायंड डेटींग. सो ब्लायंड डेटींग मिनींग एक्चुअली यू डोंट नो वेदर दॅट पर्सन इवन एक्झिस्ट ऑर इज इट. आता टेक्नॉलॉजी इतली वाडला की देर आर सेल्फ जनरेटींग मेसेजीस, ताका आमी म्हणटा चॅट बॉट्स. ओके, सो आपोआप मेसेजी आपोआप कोण तरी चॅट करता तुज्या वांगडा. सो हाची गोत तशी जाली वेरेन तें एकलें कोण आहा तें ताका मेळपा आपोवपा लागले, पूण मेळपा खातीर आपल्याक तूं पयलीं 10,000 ट्रान्सफर कर म्हणपा लागले. सो दीज आर द कायंड ऑफ थिंग्स वीच आर इन्क्रिजींग स्लोली, बट पीपल आर नॉट अवेअर अबाउट इट ओपनली. सो हाचेर बेस्ड कितें करपाक मेळटा, वाया तियात्र दाखोवंक मेळटा. नीड नॉट बी अ होल एंड सोल, बट एटलीस्ट दीस थिंग्स शूड बी इंट्रोड्यूस्ड सो दॅट पीपल आर अवेअर. सो हाचेर बेस्ड सोशल मिडिया इश्यूज, then matrimonial sites, dating apps, LGBT community, हे सगळ्यांक especially this incident लागता. Next is migrant issues, as आमी सकाळी डिस्कस केला त्या बाबतीन. So migrant issues is one of the issues which needs to be brought. Both pros and cons need not be one-sided. दोन्ही वदान, लायक फॉर एग्जाम्पल आमी आमच्या ग्रुपान डिस्कस करता तेन्ना दे सेड लायक एकल्याची कोणाची तरी फादरान मेन्शन केलें तें कोणाची तरी काकूट दिसली म्हणून आपल्याक. पीपल वर हॅरसिंग दॅट लेडी विथ अ चायल्ड. सो बट देर आर ऑल्सो थिंग्स वेरीन लायक द मायग्रंट्स डू टेक एडवांटेज. सो वी कांट बी वन सायडेड, एकूच तर्फेन न्ही. आमी बरी स्टडीज जावंक जाय दोनूय वदान. सो इट शूड बी डेपिक्टेड बाय अ तियात्र. सगळ्यांक नमस्कार. खंयच्या नव्या मुद्द्याचेर तियात्र माचयेर हाडपाची गरज? आमच्या ग्रुपान डिस्कशन जालें भुरग्यां खातीर. भुरग्यां खातीर सद्याक तियात्र ना, फिल्मांय ना. भुरग्यांक आसा तो फकत मोबायल आनी इंटरनेट आनी कांयच ना. आनी तेवूय जाल्यार तांच्या एजी प्रमाणे ना. 8 वर्सांचें भुरगें 20 वर्सांचो भुरग्यांचो प्रोग्राम पळयता, अशें जाल्लें आसा. सो आमच्या ग्रुपाचें डिस्कशन जालां ते भाशेन की चिल्ड्रन्स, भुरग्यां खातीर तियात्र आसूंक जाय. पर्यावरण सांबाळपाच्या मुद्द्याचेर तियात्र बरोवपाक जाय.
आनी कितें आहा पर्यावरणाचेर तियात्र बरयलो म्हणल्यार म्हाका दिसना ऑडियन्स येतलो म्हणून कितें सांगता काय म्हणटले सो हो तियात्र पासून हो इनवॉल्व करूंक जाय की आवय बापायच्या सांगाताक भुरगीं येतात तसो तियात्र जावपाक जाय. आमचे भाव उलयल्यात आनी जे कितें एक्स्ट्रा वो म्हाका दिसता दुसरे आसात तांचेर हांव लक्ष घातलो. म्हज्या ग्रुपान चडशे इंग्लिशीन आमी बरयल्या मदीं मदीं कोंकणी उलयता. पयलो पॉयंटाचेर तियात्र शूड पोर्ट्रे पॉलिटिक्स अँड पुलीस इन अ गुड लायट, inspire people to join politics, civil services, and stress that it is a social service, and reduce satire on politicians. जायते पावटी आमी पळयतात एक पुलीस एक पॉलिटिशियन सदांच आमी ताका एकूच एंगलान पळयतात पूण आमकां जोरी तर समाजान बरे पॉलिटिशियन जाय बरे नागरीक पुलीस जाय जाल्यार तांचें बरेपणूय आमी पाळकार दाखोवंक जाय. स्पेशली वी हॅव टू शो that good politicians so that they get the audience, especially the youth, get inspiration to become future politician, future civil servant. Second point, what is portrayed by the church, we should try and make people and society aware, hence evangelize, like in vitro fertilization, surrogacy, LGBT, ऑर्गन ट्रान्सप्लांट ट्रॅफिकींग असले जायते इश्यूज आसात आमी पेपरार वाचतात लायक आर्टिफिशियल इन्सेमिनेशन नवें नवें कितें आनी जायते पावटी आमी वी ब्लेम द चर्च हें चर्च कितें इट इज अगेन्स्ट ह्युमन चर्च उलो मारता इट इज नॉट अकॉर्डिंग टू द नॅचरल लॉ नॉट अकॉर्डिंग टू द डिवायन लॉ हें कशें तरेन समाजाक सोजमोचें तें आमी आमचे स्क्रिप्टींतल्यान तियात्रा वरवीं दाखोवंक जाता. भोव करून आमी जायती फिल्मां पासून आयलोलीं आसात जशें की देर इज वन फिल्म कॉल्ड द वूम. इट इज अ इफेक्ट आफ्टर इफेक्ट ऑफ द पर्सन हू गोज टू द IFV. ओके जो टॉपीक आमच्या समाजान पूण त्यो आसात तर असल्या विशयाचेर इग्रोज मातीचें मोन आमी सामकें शिकून तें आमच्यांनी तियात्रा वरवीं दाखोवंक जाता. मागीर थर्ड ऑनलायन क्लासीस एंड गेमींग एडिक्शन हाव टू प्रोटेक्ट द चिल्ड्रन फ्रॉम सोशल मिडिया एंड द डेंजर्स ऑफ इंटरनेट. आमी जाणात आमच्या भुरग्यांक आतां केजीक पासून तांकां मोबायल जायोत. वी डोंट हॅव टू टीच देम ऑल्सो हाव टू यूज थिंग्स पूण आमी विसरले आमी तांकां मोबायल दिला पूण तो मोबायलाचो कसो फायदो काडप कित्याक उजार करप ही सगळी इन्स्ट्रक्शन दिवपाक आमी खंय तरी चुकल्या. मुखायले पिळगेक आमी तियात्र कसो अदीक तियात्रीस कसो अदीक प्रभावीत करूंक कितें जाता आनी कितें करचें. गांवचे तियात्र सुरू करचें जरी तर ही नवे मुखायले पिळगा तर हो तियात्र सांबाळटली ती मुखार वतली जाल्यार गांवचे तियात्र जाता तो हे सुरू करचें. आदीं चडशे गांवचे तियात्र जाताले आनी भायले तियात्रीस भोव प्रमाणांत येताले पूण ते आतां भायले तियात्रिस्तांक धरून गांवचे तियात्र सुरू करूंक जाता. त्याच बरोबर नव्या तियात्रिस्तांक जे प्रोफेशनल तियात्र जाता थंयसर 30% 30% तरी तांकां वांटेकार करचे तांकां मिसोड करचे जावं ती भुरगी पिराय तरणाटीची पिराय मदली पिराय जावं थोडे जाणटे आदले तियात्रीस आहा तांकांय ह्या प्रोफेशन तियात्रान हाडूंक वावरूं येता. नवे उपाय वापरचे तियात्र आतां आमी चडशे फकत पड्डे वापरता चडशे तियात्रांनी पड्डेच वापरतात. आतां नवे तियात्र दाखयता तेन्ना व्हडले स्टेजीर उदीक करून जावं आमचे कला अकादेमी आहा पाय तियात्रीस हॉल आहा म्हापश्यां आहा सांखळे आहा जी भावना आहा रवींद्र आहा थंयसर आमच्यांनी स्क्रीन तयार करूं येता टॅक्नोलॉजी जाय वापरूं येता. हे भाशेन जावं रिवॉल्डिंग स्टेज असले जायते उपाय भुरग्यांक अदीक एट्रॅक्टीव जावपाक फुडली पिळगा अदीक तियात्रान वांटो घेवपाक ते पळोवंक येवपाक आमी नवे टॅक्नोलॉजी वावरूंक वावुरचे. म्हाका उगडास येता फकत लेनाय गव्हर्मेंट दीस आनी आमचो पयलो पाद्र आग्नेल केन्ना सांग जातलो आमचो आयवीस तावारीस ताणें हें सुरू केलें. तेणें स्टेजीर जावं ते कला अकादेमीचे स्टेजीर पाय तियात्री सॉलांत करूंक ना. ज्या ज्या गांवांत आमी गेल्या थिंगासर ही स्क्रिनींग ताणें दाखोवपाची सुरवात केली.
त्याच बरोबर लेना गव्हर्मेंट दिसताणे हेच पद्दतीन जायते स्क्रिनींग फाटल्यान पडलो ना पूण व्हडलो आख्खो स्क्रिनींग घराचो दिश्टी पडटा फुडल्यान पद्दती तुज्यो आहात मॅच ना थिंगासोर फॅन पासून वयर स्क्रिनींग दिश्टी पडटा तो पासून स्क्रिनींग चालू जाता सो दॅट इज अ टॅक्नॉलॉजी हे भाशेन हे पद्दतीन आमच्या गोंयांत नवे उपाय वापरून फुडले पिळगेक तियात्रा विशीं प्रभात करपाक तांकां उमेद हाडपाक आमच्यान वावरूं येता. फर्स्ट ऑफ ऑल तियात्र आमच्यान यूथ ओरिएंटेड करपाक जाता मे बी वी कॅन हॅव तियात्र विच आर हॅविंग अ यूथ एज अ सेंटर ऑफ दॅट ओके मेन लीड कॅरेक्टर कॅन बी अ यूथ इट सेल्फ मिनींग यू कॅनॉट हॅव ऑल द तियात्र बेस्ड ऑन यूथ बट youth oriented if at all to korta zala maybe youth will be attracted to watch theatre which is diminishing nowadays. Then having teasers and trailers on YouTube, this is one of the important thing ata ami chopa geल्यार even if sade 5 minutes song okay ते release करपाक जाय जाल्यार people publish some teasers बारीकशी glimpse त्या व्हिडिओची युट्यूबार घालतात वा फेसबुकार घालतात सो अशे तरेन समज प्रमोशन जालें जाल्यार यूथ द अपकमिंग जनरेशन विल बी अट्रॅक्टेड टू वॉच तियात्र. देन टायटल अँड पोस्टर्स अगेन द सेम थिंग टायटल बरो कॅची टायटल असो दवरलो वीच यूथ लायक्स अँड इवन पोस्टर्सान दाखयताना से सपोज सम यूथ्स आर देर बिहायंड ओके तांकां दिसतलें हां दिस वील बी समथींग वीच इज रिलेटेड टू अस सो दॅट कॅन बी वन ऑफ द एस्पेक्ट्स. Modern music and dance. So, सगळीं जाणात how attracted youth are towards music and dance. So, this can be one of the things which can be included in the theatre itself so that we attract youth. सेकंड मुखावेले पिळगेक आमी तियात्र कसो उदीक प्रभावीत करूंक जाता. आतां कितें जालां आतांच्या जनरेशनाक कितें जालां ते तियात्र ते कांतरे म्हणटाले आनी वयताले एकांत काबार. आमी यंग जनरेशनाकूय एट्रॅक्ट करपाक ट्राय केलो ना. आमचें कितें जालां तियात्र चलता आयज पासून चलता चलत येयला आमी गेले. सो नवें कितें हाडपाक जबरशी आमी प्रयत्न करूंक ना आनी करूंक ना म्हणजे कितें भिरांत बाबा आपूण पयसो मोडटा तें नवें हाडटा तें जातलें नाजाल्यार लॉस जातलो. सो ह्या मुद्द्याक लागून चड करून हात घालूंक ना. सो नवे तियात्र येता ते कॉलेज लायफ कॉलेजीच्या भुरग्यांक इनवॉल्व करून कांय कॉलेजींनी तांचे यूथ ग्रूप आसात तांकां भेटोवन एक तांचे कडल्यान एक आपली एक आयडिया आसा ही असो एक तियात्र जावपाक जाता तुमच्यांनी करूंक जाता. आतां चोगले कॉलेजीन टायगर एक स्टुडियो आसा तांचो जंय ते फिल्मां कोत्तात प्रयोग कोत्तात वीच इज अ गूड इनिशिएटीव. सो भुरगीं कॉलेजीची जर तर येतली जाल्यार तांकां जाय तें आसूंक जाय. तशें परी आमच्या ग्रुपांनी सांगलां डान्स आसपाक जाय. आतां डान्स बिश्टोच डान्स न्हू ते कांतार कोत्ता तो म्हणटा तेजेर कोरियोग्राफी फाटल्यान ओ ते भाशेन आसूंक जाय. सो दॅट मिन्स तो कोण पळयता तांकां आनी कितें आतां खंयचो एक तियात्र कर तुका तियात्र करूंक जाय म्हूण करिनाका तो तियात्र ऑडियन्सान बसला ताका रिलेट जावपाक जाय ताका दिसपाक जाय अरे बाबा हो तो स्टेजीर आसा तो हांव ही म्हजी भुमिका. सो तेन्नाच तो तियात्र मनाक लागता आनी तो तियात्र चलोवंकूय शकता. तो दुसरो वचोन सांगता मागीर अरे तो बरो तियात्र हांव वचोन पळया. सो हें जावपाक जाय. मागीर आनी एकट्या भुरग्यान आमकां सांगलां आमच्या हितून की स्टोरीज ऑफ यूथ मे बी इंटरनेटाच्यो ओर फॉर्जरी जाता तेजेर आतां जायते जाणांनी सांगलां. पूण हे कॉम्पिटिशनाक आमी भुरग्यांक तरणाट्यांक नव्या तियात्रिस्तांक हाडूंक बरो सोयीक मेवता आनी तांकां ट्रेन करूंक मेवता. कित्याक थिंगासर डायरेक्शन आसता थंय लायटींग आसता थंय बेस्ट सेटींग आसता बेस्ट मेकअप आसता थिंगासर सगळें थिंगासर आख्खें जें कितें पळय भुरग्यांक सजमतलें आनी तेणें कितें करूंक जाय ह्या तियात्रांनी थंय मेवता. आनी हांगासर ती तांकां शिकवण मेवतली त्याच बरोबर तांकां उत्तेजनूय मेवतलें कित्याक तें कॉम्पिटिशन बेस्ट सिंगींग बेस्ट एक्टींग हें सगळें थिंगासर मेवता.
आता आमी टेकिंग पार्ट इन कॉम्पिटिशन म्हणटा तेन्ना वी कॅन हॅव वन एक्ट प्ले कॉम्पिटिशन. Then church giving importance. One of the important aspects, what I feel is that if at all, ata theatre, say suppose I'm only writing one particular theatre, and say suppose I need actors, okay? Each parish wise समज पळयता जाल्यार there are definitely some really good actors, okay? But they are not being brought into the limelight or something because of whatever issues. आता say for example, हांव तियात्र बरयता and I need actors, I can definitely contact to the diocesan, okay, send some letters that हाँ बाबा we are having one particular theatre and we need actors for it, so they can be auditioned, okay, so that कोण इंटरेस्टेड आसा से आमचे पॅरिशीन जाल्यार I don't know बोस्ट करता what it is, but at least I feel that we have really good actors, okay, so we can have this. Whether they suit for that particular role or not, definitely it will be decided in the audition itself. But at least the chance तरी मेळोंक जाय. So I think third point अशे तरेन आमच्यान तो सॅटिस्फाय करूंक जाता अशें म्हाका दिसता. म्हजो पडद्या कारणां तियात्र चालू जाता. म्हजो ओपनिंग कोरस म्हणपी ना तियात्र चालू जाता. एक एक्टर ना तियात्र चालू जाता. 5 एक्टर ना तियात्र चालू जाता. हें सांगपाचें म्हटल्यार हांव ह्या ल्हानपणींतल्यान सगळें शिकोन येयलां. हांव आमच्या जासिंत वाजत तियात्राक बॉम्बे नाचोंक गेल्लो बोयर ना म्हणून. तेजे पड्डे बांदपाक तांकां कळना. हांवें सगळे पड्डे बांदले, वयर चडलो माट हिंगा तें हॉलां ती तियात्र बियात केलो. जासिंत वाज म्हणून चेड्या तूं सगळें जाणा मरे. तर तें सगळें जाणा जालोलो म्हूण हें उपकारता. सो भुरग्यांनी ल्हानूच आसतना हें सगळें शिकपाक जाय. कित्याक सो शिकतलो तो तोखतलो. आनीक एक तियात्र ल्हान भुरगीं जर तियात्रान येतली स्वता तियात्रीस आसा तो रोल मॉडेल जावपाक जाय. जॅकॉब जर तर एक बरो तियात्रीस आसा जाल्यार हेरूय लायफान तो बरो आसूंक जाय. जाल्यार भुरगो म्हणटलो पळय जॅकॉब आपल्याक तेजे भाशेन जावपाक जाय. म्हजो तियात्राचो स्वभाव बरो आसा आनीक वेवसायीक लायफांत फॅमिली लायफांत जर तर म्हजें बरें ना जाल्यार कोण तुका फॉलो करूंक सोदचो ना. दीस इज इम्पॉर्टंट. म्हणजे आमी तियात्रिस्तांनी रोल मॉडेल जावपाक जाय सो दॅट भुरगीं फुडें सोदतली तुका पळोवन. आदीं आमकां तियात्रिस्तांक कितें म्हणटाले पळय येते तियात्रीस येते रस्त्याचेर उबे रावताय थिंगा आमू फार्मासी कडेन. दॅट हॅज चेंज. आतां आमी पासार जाता जाल्यार म्हणटा हय प्रिंजेकप वयता, हय मारियो वयता, हो पळय नॉर्मन वयता. सो दॅट हॅज चेंज. हें चेंज करपाक खूब वर्सां गेल्या. खूब वर्सां गेल्या हें करपाक. वर्सांतल्या वर्सां बोलांडली ताज्या उपरांत फळ मेवला. म्हणजे ल्हान झाड आसलें तें रूख जालां. सो पयलो स्वता बरो आसपाक जाय. जसो तूं पालकार बरो दिसता तसो समाजांतूय बरो लागपाक जाय. आनीक एक अनलेस अँड अंटील तियात्र इज वायेबल. आपल्याक कितें आपलो संवसार करूंक जातलो ह्या तियात्राचेर दिसता जाल्यार तो तियात्रांत येतलो. ना तो बिश्टा आपलो टायम पिड्यार करपाक आपलो उमेद मोडपाक येवचो ना. कारण आतां तियात्र ओन्ली वोकेशन आनी प्रोफेशनूच उरोंक ना. आतां प्रोफेशन जालां. सॉरी आतां प्रोफेशन जालां. सिरीयस जाल्या. हांवें स्वता तियात्रांतल्यान म्हजें घर बांदलां. म्हज्या भुरग्यांक बरी शिकयल्या. म्हजो संवसार केला. हाका लागून हांव अजून पासून तियात्र करतां. जर तर म्हज्या तियात्रांत जर तर म्हाका कांय मेळोन आसलें तियात्र करतलो हांव आंग मारतलो आसलो. सो ह्या भुरग्यांक पयलें दाखोवपाक जाय, सांगपाक जाय. हांव खंय चान्स मेळटा तेन्ना सांगता. जर तर तियात्राची आवड आसा, म्युजिशनाची आवड आसा, शिकपाक तुका फुडें वचपाक जाय यो तियात्रान. कारण तियात्रान जोड आसा. संवसार करूंक जाता. आख्खो संवसार हांवें केला. म्हज्यान करूंक जाता जाल्यार तुमच्यान कित्याक करूंक जायना. फकत सॅक्रिफायस आसा. तूं रातीक 1000 जोडटलो आनी मागीर रातीक 12 वचोन 1200 मोडटलो जावचें ना.
1000 जोड 200 मोड 800 शेव कर. हेंच जे कोणी तियात्रिसांनी केलां ते पॅन्डेमिकाक उपकारलां. सांगोंक जायना केन्ना खंयचो वेळ येतलो तो. आदी कितें जातालें, म्युजीक आमच्या इगोर्जेनी इस्कॉलांनी शिकयताले, तें ना आतां. सो आय विश इगोर्जेनी परतून हें रिवायव करपाचें. कारण कितें जाता फादर की इगोर्जेचें कितें म्हटल्यार आवय बापूय फुडें काडटात भुरग्यांक. सो म्युजीक आतां भुरगे जायते आहा, म्युजीक टिचरूय जायते आसा. ही एक संदी घेवपाची आनी तियात्र एकेडेमीक पासून तुमच्यान एप्रोच करूंक जाता की गांवांत आमकां म्युजीक स्कूल करपाक जाय. तांचे म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट पासून दिता तियात्र एकेडेमी फ्री ऑफ कॉस्ट. तो तुकाच व्हरोंक जाता मागीर पासून. तांचें सगलें तें तुमी रिक्वेस्ट केलें जाल्यार तांच्यांनी कमिटीन मिटिंगेन घालूं. आमचो मारियो आसा, वायस प्रेजिडेंट आसा, थंय वचोन तांचे फुड्यान घालपाक जाता. सो इनिशिएटीव हॅज टू कम फ्रॉम द चर्च. बिकॉज इगोर्जेन कितें केलें म्हणटोच आवय बापूय फाटीं सरोना भुरग्यांक धाडपाक. सो आतां म्युजीक पासून उणें जायत वता. आमकां तियात्रान पासून आतां ब्लोईंग म्युजीक मेळोवंक वेरी डिफिकल्ट. पयलें कितें जातालें, इगोर्जेच्या इस्कॉलांनी जे शिकल्यात भुरगे ते मिस्त्री जाल्यात. सो तांचे कडल्यान आमकां हें मेवना सगलें. सो तियात्र फुडें वतलो जाल्यार म्युजीक जाय. आनी एकट्यान भुरग्यांक सांगलां की 1 एक्ट प्ले कॉम्पिटिशन पयलीं जाताली, आतां जायना. ती रिवायव जावपाक जाय. इगोर्जेच्या पात्यार एका खंयच्याय म्हयन्याक एक केलें, दुसरे कडेन केलें. ह्या भुरग्यांक कितें जाता, तांकांय ती आवड लागता. आनीक एक पालकार न्हू आयलो म्हणटोच तूं मनीस आख्खोच बदलता. यू आर रेनोवेटेड म्हणूंक जाता. म्हज्यान कित्याक स्टेज फियर वयता. अशें म्हणटात की सुण्याक जरी तर हाड दिलें तें हाड सोडूंक कठीण. तियात्रिस्ताच्या हातान मायक दिलो तो मायक सोडूंक कठीण. सो तियात्रान येयलो म्हणटोच तूं तियात्रिसूच न्हू, एक बरो नागरीक जाता. एक बरो नागरीक जाता. लोकांचें समाजाचें सूख दूख सोंसमता. क्रिस्ती तत्वां फुडें व्हरता. अशें म्हणटात की देवान आमकां दिल्या ही कला, ही देवाची गिफ्ट आमकां. आतां हे कलेचें आमी कितें कोत्तात ती आमची गिफ्ट देवाक. तो तियात्र हांव पासून तियात्र कोत्ता, तियात्र करूंकूच जाय म्हणून करूंक ना. म्हाका जाय ते पाण म्हणटा अरे तुजो ओपनींग कोरूस देवाचेरूच आसता. तूं ओपनींग कोरूस सगळी सिनो दाखयता देवाची. हांव सांगता देवान इतलें केलां, म्हाका देवाक परगटूंक 10 मिनटो मेळटा, त्यो कित्याक यूज करच्यो न्हय. ताका लागून हांव तें कोत्ता. हांवें सेकेंड आनी थर्ड क्वेश्चन कंबायन केला, स्पेशली किपींग इन मायंड द यूथ, द फ्युचर. आनी आमी आयकल्यात जायतें कितें इग्रोज मातेन करपाक जाय तें म्हणलां ते भाशेन. आनी म्हाका एक सजेशनशें आमच्या ग्रुपाक दिसलें. वी हॅव अ DSA स्कूल रन बाय द चर्च. आनी ह्या इस्कॉलांनी आमी सब्जॅक्ट इंट्रोड्यूस करूंक जाता, स्पेशली स्पेशल को करिकुलम सब्जॅक्ट, स्पेशली शोईंग देम देर इज अ स्कोप in dramatics, in theatre, so that धाकटे आसतना सान ताणें जाणा जावंक जाय तियात्रीस म्हळ्यार बेश्टे पार्ट टायम न्हू. देर इज अ पॅशन वे यू कॅन एक्सप्लोर युअर टॅलंट. तो हें तांच्या मनान इस्कॉलांत आसतनाच आमी घालूंक जाय. आनी हांव DSA कित्याक म्हणटा, जायते आमचे तियात्र बरे बरे तियात्र आसात, बरी बरी फिल्मां आसात, शॉर्ट फिल्म्स, आनी हें तांच्यांनी इस्कॉलांत दाखोवंक जाय. एंड वी हॅव टू एड्युकेट द चिल्ड्रन टू टेक अप फ्युचर इन इट कॅन बी देयर करियर. मागीर आमी म्हटलां ते भाशेन वर्कशॉप्स चालू दवरूंक जाय. मोर ऑफन थोड्यांकूच खबर आसतात वर्कशॉपाचे, ते आमी प्रोमोटूय करूंक जाय. वर्कशॉप जालेंच म्हूण जायना, आमी सोशल मिडिया यूज करूंक जाता. आनी खंय वर्कशॉप कितें जाता तें आमच्या समाजान आमी तांचें एटेन्शन ओडपाक जाता. मागीर इस्टॅब्लिश तियात्रिस्ट शूड इंट्रोड्यूस एटलिस्ट 2 न्यू आर्टिस्ट इन देयर तियात्र. हो पॉयंट येयलोलो आसा. घडटा ते भाशेन जायते जाणांक चान्स पडटा न्यू तियात्रान हांव पळयता. पूण हो तांचो बरो वावर नव्या नव्या आर्टिस्टांक माचयेर हाडूंक तांणी प्रयत्न करूंक जायो. आनी तांकां बरे भाशेन तांकां गायडन्सूय दिवंक जाय.
Then the theatre competitions within the villages and parishes should be held. Theatre competition a one act play हे आमी parish wise, village wise चालूच दवरूंक जाय. आमी तियात्रिस्तांनी आर्थीक वाटेन आमकांच कसो आदार करूं येता. पयले सुवातेर जावं केन्नाय आमचो तियात्रीस भाव तियात्रीस भयण तर दुयेंत पडली तेन्ना केन्ना एक तियात्र ह्या भावा पासत हे भयणी पासत आमच्यान तो आडाव येता आनी जावं ज्यो तिकेटीचो दर 100 आहा थिंगा 200 करूं येता आनी हे भाशेन हो फांड आमच्या भावाक आनी भयणीक आमच्यान करूं येता. त्याच बरोबर दर एका डायरेक्टरान आपणाच्या कलाकाराक खंयच्याय कलाकाराक मनान धरून ताणें आपणाच्या तियात्र दाखयता तेन्ना एक कलेक्शन बॉक्स कशें करूं येता आनी लोकांक उलो मारूं येता. ह्या फुडाराक आमकां आमच्या कलाकारांक तुमचे आरतीचो गरज म्हणटकच फूल ना पाकळी ह्या तुमच्या कलेक्शन बॉक्सान घालून असले उपाय घेवन येता म्हणून आमच्या भावांनी सांगलां. आनी त्याच बरोबर दर तियात्रिस्ताक 60 वर्सां जालीं म्हणटकच आमचो गोंयचो सरकार ताका पेन्शन मेळटा. तें पेन्शन लागू करपाक आमची तियात्रिस्तांनी आमच्या आदल्या डायरेक्टरांनी तांकां हाचे विशीं म्हायती दिवन तांकां हें पेन्शन दर म्हयन्याक मेळटा ताचे विशीं वावुरचें तांकां मदत करची. दर एका तियात्रिस्तान ह्या आमच्या हो फांड्स तयार करपाक फांड तयार करूंक दर एका तियात्रिस्तान जशी गांवान तियात्रान इंटरवाडाक हावजी जाता न्ही थंय हॉलांनी हावजी केल्यार तियात्रीस हेल्थ इन्शुरन्स आसूंक गरजेचें. आतां हें कशें सुरू करचें हाचे विशीं एक जायती जागृताय म्हायती घेवची पडटली. म्हण हें म्हाका हांव म्हणटालो कित्याक तियात्रीस हेल्थ इन्शुरन्स आसूंक गरजेचें. आनी त्याच बरोबर जशी आमच्यान ती करूं येता LIC पॉलिसी कशी आसा ते पद्दतीन आमच्यान करूं येता. आनी तशी थोड्या LIC कन्सल्टंट आसा तांकां घेवन ही तियात्रीस हेल्थ इन्शुरन्स आमच्यान सुरू करूं येता. आमी एका आमची तियात्रिसांचो एक कोट हो जोमा आसा थिंगासर सगळ्या तियात्रिसांनी रेजिस्टर जावन हे भाशेन आमच्यान कितें तरी आमच्या जावं दुयेंत पडटल्या आमच्या तियात्रीस कलाकाराक जावं फामिली बाबतींत ती खाला पडटात तेन्ना तेंचो वावर धंदो खाला वयर सकयल जाता तेन्ना मदत करूंक हे उपाय गरजेचे कशें दिसता. First of all, registration of the theatrist, that is very important. If at all registration of the theatrist zale, there will be theatrist association, and once there is theatrist association, there will be union wherein they will have meetings and they can discuss what is good for themselves and which will be good for the betterment in the future itself. If at all the theatrists themselves are not united, then these things won't go ahead. Okay, that's what we thought. And yeah, that's it. Thank you. जॉब्स आमी रावतात गव्हर्मेंट आमकां जॉब दितलो म्हणून हाव टू क्रिएट आवर ओन सोर्स ऑफ जॉब असो जशे परी तियात्रिस्ट हांव तियात्रिस्ट हांवें आनी खंयचोच धंदो करूंक ना फकत तियात्र केला 36 वर्सां तियात्र केला. पूण हांव सदां सांगता गव्हर्मेंटान खरें म्हटल्यार म्हाका चेपे काडूंक जाय आसलें कित्याक गव्हर्मेंटाचो पेज आसलो तो हांवें उणो केला कित्याक म्हज्या बरोबर 25 जाण कामाक आसात नाजाल्यार ते 25 जाण गव्हर्मेंटाचे पांयां पडटले असले आपणाक नोकरी दी म्हणून. हे भाशेन 20 वा 30 आमचे प्रोफेशनल ग्रूप आसात. सो कितले 800 भुरगे 800 तरी आमी कामां क्रिएट केल्लीं आसात जॉब क्रिएट केल्ली आसा. सो हाचेर म्हणजे आमी गव्हर्मेंट काम दितलोच म्हणून रावतात जाल्यार आमचें जिवीत थंयच काबार जातलें. Last point is about the funds. Our group felt that they should form a committee and have an active body that manages fund collection and allocation. Theatre Academy of Goa asa kori, पूण एक असली committee जेन्ना like you contribute as a theatrist, as an active person. When you are active, you contribute to that building of this fund, and when you are not well, you get your fund. So म्हणटालो ते भाशेन जेन्ना तूं आजार जोडटा तेन्ना 100 रुपया तरी हे इन्शुरन्स पॉलिसी ओ फॉर द फंड यू कीप इट.
so that it can be useful for you. मागीर one theatrist, if he is unwell, the others should come together to organize a theatre and raise fund. In case of emergency, जेन्ना दुकाळ पडटा वो emergency, व्हडलें sickness or कितें emergency दुडू जाय पडटा, then at all the theatrists or different theatrists, they can think to put up show to raise the fund. Thank you. सो आमच्या तियात्रांतल्यान खूब बरें करपाक जाता समाजान, आमच्या स्वता फामिलीन, गांवांत. सो ही आमकां देवान आर्त दिल्या, देवाक वाखाणुया आनी आर्त फुडें व्हरुया इगोर्ज मातयेच्या आदारान. देव बरें करूं.